मिसाच्या सुरवातेक गायन घेऊया E7. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देव आमचो मोगाळ बापूय आनी हे मोगाळ बापायचें आमकां देणें म्हटल्यार ताची भुरगीं ताणें आमकां केल्यात आनी हेच खातीर आमकां मोल आसा. आमकां ह्या बापाचो आशिर्वाद आसा आनीक हो बाप आमकां केन्नाच सांडिना. आयच्या दिसा पवित्र सभा भाग्योत बेनेदिक्त मोठा पोती हाचें समरण करता. ह्याय भाग्योतान आपल्या जिवितान जेजूचो पाटलाव केलो आनीक जेजूक ताणें आपल्या जिविता वरवीं परगटलो. आमच्याय जिवितान आमी मोलादीक हें वळखूंक ह्या मिसा भेटेन कृपा आमकां मागतना पातकी म्हूण वळखून घेवया आनीक आमच्या पातकांची वखसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमी मीस भेटयता लुइजा मारिया सिल्वा ही नवरोना हिच्या आत्म्या पासत सोंपून गेल्यार 1 वरस करता. तिका सर्गीचें सूख, तिच्या कुटुंबाक बापाची कृपा हें मरण भावार्थाचे नदरेन मानून घेवं. तेच परी आमी हे मिसान मागता वाडदीस मनयतल्या अनिका फेर्नांडीस हाचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागता. ह्या आयच्या मिसा भेटेंत खेरीतपणी देवा बापाक दिनवासता मारिया गोमिश ही आमची भयण देवान दिल्ल्या सोबार देण्या पासत सोबार आशिर्वादा पासत. हे वेळार आमची मागणी उबारतना कोरोना व्हायरस हे पिडेन वळवळटल्या पिडेस्तांकूय परतून भलायकी पेकोवणी मागुया. भोव मोगाळ बापा, तुका सोदून तुजे सेवेक लोबडावंक मोठा पोती भाग्योत बेनेदिक्त आपले शिकोवणेन आनी देखीन आमकां ताणें वाट दाखयली. सर वस्तू परस चड तुजो मोग करूंक आनी संतोशान आनी हुस्क्या वेळेन तुजे आज्ञाच्या मार्गान चलूंक आमची काळजां तुज्या मोगान भर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक.
प्रवादाच्या पुस्तकावेले वाचून उजियास राजाच्या मरणाच्या वर्साक एका उंच सिंहासनार बसलेलो हांवें सर्वेस्पराक पळयलो. ताच्या सांगाताक आसलोल्यांनी ओवीत जागो पडलो. ताचे वयर आसले सेराफीम, हांकां जण एकल्याक 6 पाकोटे आसले. 2 तांचे मुखामळ दाबूक, 2 तांचे पांय दाबूक आनी 2 उडून वचून. ते एकामेकाक व्हडल्यान अशें म्हणटाले, ओवेद ओवेद ओवेद, दोलबाराचो सर्वेस्पर, सगलो संवसार बोल्ला ताच्या वैभवान. बॉब बार्तोलेच्या उंच आवाजान बुन्याद हाल्ली आनी देव मंदीर दुरान भरलें. हांवें म्हणलें, कसल्या दोळदिऱ्या बेसार हांव आसां, कोटा म्हजें, कारण हांव एक मेळ्या ओंठाचो मनीस आनी मेळ्या ओंठाच्या मनशा मदें हांव जियेतां. आनी म्हज्या दोळ्यांनी दोलबाराच्या सर्वेस्पराक राजाक पळयला. तेन्ना एक सेराफी वेदीवेलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो आपल्या हातान घेवन म्हजेशी उडून आयलो. ताणें तो म्हज्या ओंठाक लायलो आनी म्हणलें, आतां पळय, हो तुज्या ओंठाक लायला. तुजें पातोक काडून उडयलें, तुजें गोटेपण धुवन काडलें. आनी सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, कोणाक धाडटलो? आमचो संदेशकार कोण जायत? हांवें परतीपाळ केलो, हो पळय, हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. पदवेची आगोस्त्रां सर्वेस्पर नेसला. आपल्या पेंटाक ताणें बॉलाचो पट्टो बांदला. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. सगलो संवसार तुवें आलोना तसो तीर केलाय. ओरोबाक जावन तुजे शिवासोन गोट उबी आसा. सासणाक जावन तूं आसाय सर्वेस्पर. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. जेजू नांवा खातीर बेमान मोक्षात जाल्यार तुमी खरेंच भागी. देवा आत्मो तुमचेर वस्ती करूं आसा. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचेय सवय आसा. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोन्या. जेजून आपल्या शिसांक पळय, आपल्या गुरू परोस शीस आनी आपल्या दोनया परोस चाकोर व्हडतो. शीस आपल्या गुरू सारको आनी चाकोर आपल्या दोनया सारको जाल्यार पुरो. घोराब्याच्या दोनयाक बेलजेबूल म्हणलोलो जाल्यार ताच्या घरच्यांक तेवून आनी कितें म्हणची नात. त्या पासत तांकां भिवू नाका. आतां धांपलोलें आसा तितलें उकटें जाले शिवाय रावचें ना. आनी आतां गुपीत आसा तितलें हेरांक पडीत जाल्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां काडोकाक सांगता तें तुमी दिसा उजवाडा सांगात. आनी कानान फुतफुतलोले तुमी आयकलां तें पाट सारतान परगटगडात.
कुडीचो जीव काडटा तांकां भिवू नाका, कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एका फराक हेमकोणान नास करूंक तांक आसा ताका ओदीक भियेयात. पयशाक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतले एकूय तुमच्या बापाक कोडो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात, म्हणटच तुमी भिवू नाका. शेरक्याच्या भिऱ्या परस तुमी ओदीक मोडती. देखून म्हजो फाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा उजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो फाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापा उजीर हांव परगडटलो. पूण मनशा उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीरूय हांव नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणे तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानान जरी तर आमी नदर मारीत, आमी मोलादीक हे आमकां गमून येता. आनीक मोलादीक आमी कशीं जाता काय हाचेर हांव नियाळ करतना म्हाका उगडास येता. व जायते आमच्या संवसारांत जायत्यो मोलादीक वस्तू आसात जांकां जरी तर आमी हाडूंक गेल्यार कांयच मोल ना, पूण त्यो मोलादीक वस्तू जातात. देखीक एक बॅट, क्रिकेट खेळपाचें बॅट, ताका चडांत चड 4,000 वो बऱ्यांतले बरे वो 5,000 वो ताच्यान अदीक पडत. पूण जरी तर तें बॅट घेवन कोणूय खेळ्ळो, एक व्हड खेलगडी, सचिन तेंडुलकर वो कोहली वो गावस्कर असले मनीस खेळ्ळे आनी ह्या बॅटान जिखले जाल्यार ह्या बॅटाची किंमत कितलेच लाखांनी रुपया वो ताच्याहून अदीक जाता. दुसरे सुवातेर एक वाजोवपाचो इंस्ट्रुमेंट जर तूं एक रेबेक, हे रेबेकाचें जरी तर मोल 1 लाख रुपया वो 2 लाख रुपया, पूण एक व्हडांतलो व्हड सेलिब्रिटी, एक व्हडांतलो व्हड मनीस जरी तर हें रेबेक वाजयला जाल्यार ताचें मोल लाखांनी डॉलर, मिलियन डॉलर अशें जाता. जेन्ना तो मनीस ते वस्तूक हात लायता तेन्ना हे वस्तूचें मोल वाडटा. आमचें मोल कशें वाडलां काय, वो आमकां किंमत आसा, आमकां किंमत कोणें दिल्या काय? आमच्या देवान आमकां आपल्या हातांनी रचल्यात आनीक आपल्या सारकी रचल्यात आनी आमकां ही किंमत फावो जाल्या. हे खातीर आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, तुमी भिवू नाकात, तुमचे तकलेचे केंस लेगून सगळे मेजलोले आसात. बापाचे आज्ञे बगर तुमच्या जिवितान कांयच जावंक नजो, म्हणटच भिवू नाकात. शेरक्याच्या भिऱ्या परस तुमी व्हडती ती सुकणी, ताच्याहून तुमी व्हडती कित्याक? तुमकां मोल आसा. देवान आपल्या हातांनी तुमकां रचल्यात. म्हणजे आमी बेश्टीच पडूंक ना, पूण आमी देवाचे येवजणेंत आसात आनी देवाचे येवजणे प्रमाणे आमी ह्या संवसारांत आसा. जायते मनीस, जायते संवसाराच्यो गोश्ट्यो आमकां भिरांत घालीत. जायते कडेन आज आमी भिवून आसा ह्या कोरोना व्हायरस दुयेंसाक लागून, पूण तरी पूण बाप म्हणटा भिवू नाकात, तुमी म्हजी शेरक्याच्या भिऱ्या परस तुमी व्हडती आनी तुमकां तुमचे बरोबर हांव आसा. मोगाच्या भयणी भावनो, होच देवाचो हात, हेच देवाची कृपा आमचेर आसा आनीक आमकां किंमत आसा, मोल आसा. हें आमी ओळखून घेवया. हे खातीर ह्या संवसारांत जियेतना आमी भिवची न्हय, पूण बापाचेर विस्वास दवरून सदांच आमी जिवया. आमेन. धनातळीचे वेळार गायन घेवया C33.
आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्रविच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गीचें सूख जडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस सुफोड कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे समे आसूं. तुमचे ही सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय पावता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडे आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर मोहीम मापाक हाडटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें भक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतेले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो म्हणून ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार यो आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडार रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोर बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून वता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समोस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुळती सर्व पातकांतली सटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मुताक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्दाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या खाडसान तूं आयलाय. हेंच तुजें आसणें म्हाका तुजे कुरपेन भरता नवो जीव दिता. ह्या देण्या पासत तुका दिन वाचता. तुज्या मुखार आमकां मोल आसा आनी हें मोल तुज्याच आसण्या वरवीं आमकां फावो जाला. ह्याय तुज्या किंमती पासत आमी जेजू तुका दिन वाचता. आमचे पोरजीक तुका शेवूंक मेळना. ह्या वेळार हे पोरजेक ओत्मीक भेट कर स्पिरिच्युअल कम्युनियन. तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू आमचे पोरजेक भोगून दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. सर्वेस्परा तुवें आमकां दिलाय त्या सर्गीच्या पोसणा वरवीं सासणीक जिविताची खात्री आमकां मेळ्ळी. बागयोन बेनेदिक्ताची शिकोवणी पाडून सगळीं आमी भावा भयणां म्हूण समेस्त मनशांचो मोग करून विस्वाशीपणान तुजी सेवा करूंक आमकां निर्मी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. Oh
लिपून रावलोल्या आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता, आमचे पासत ह्या उंड्यान तूं लिपलोलो आसाय. आमचो धनी तूं, आमचो राय तूं, आमचो सोमी तूं. हेच तुजें धनीपण ओळखून घेता आनीक आमची मान बागोवन आमी तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका जेजू मोगाडा, तुका नमस्कार करून तुजे मुखार सरपटून आमी आसाव. ह्याच तुज्या आत्म्यान तूं आमकां पवित्र करताय. हेच तुजे कुडीन आमचें तारण करताय. रोगता वरवीं आमकां पेकोवणी दिताय. तुज्या कश्टान आमकां घोट करताय. जेजू, ह्या सगळ्या तुज्या देणे पासत आमी तुका वाकाणटा सोमिया.
दिनवासनेची मागणी, दिनवासी काळज घेवन तुजे मुखार आसा. सोबार जाणांक तुवें सोबार देण्यांनी भरल्यात, पिडेंतली बरी केल्यात, सोबार देणी दिल्यात. सगळें तुज्या उपकारा पासत जेजू तुका वाखाणटा. खेरीतपणी तुजे उपकार आठयता मारिया गोमेस ही आमची भयण. तुज्या देण्या पासत तुका ती दिन वाचता. पिडेंतली बरी जाल्ली भाव भयणां जांकां तुवें हात लायलाय, सगळीं तुजी भाव भयणां जेजू तुका वाखाणटा. हे वेळार जेजू आख्खो संवसार आमी तुका उबारता. कोरोना वायरस हे पिडेंत वळवळटलो. उबारता जेजू तुका अमेरिकेचो देश, ब्राझील, रशिया, कॅनडा, फ्रांस, इटालिया, UK, आफ्रिका, मोजांबीक, स्पेन, गल्फ. आमच्या भारत देशाचेर तुजी नदर घाल. आमचे गोंयचे राज, वास्कोचो वाठार, आमच्या बोर्देच्या भाव भयणांक, परदेसान आसलोल्यांक, तारवार आसलेल्या भाव भयणांक आमकां सगळ्यांक राख आनी सांबाळ. आनीक जी पिडेंत आसात तांकां जेजू बेगीनूच परतून भलायकी दी. हे वेळार उबारता दर एक दोतोर, दर एक नर्स, दर एक वावुरपी जो हॉस्पिटलान वावुरता, जावं सर्वेंट, जावं जेवण दिवपी, हेर वावर नितळ करपी मनशां, सगळ्यांक जेजू तुजी सुरक्षा दी. हे वेळार जेजू तुका आमची मागणी आमी उबारता. सोर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, हे वेळार तुजे मुखार आमी सोरपटून आसा. कोरोना वायरस हे पिडे विरुद्ध मागणी करून ही पिडा निरंतरा खाली येवंक तुजो आशिर्वाद ह्या संवसाराचेर आमी मागता. हे पिडेंत वळवळटल्यांक इलाज, तांच्या कुटुंबांक मनाची शांती, हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेरा वावुरप्यांक सुरक्षा, तांकां आमी भायराना जावंक आमकांय खरो उजवाड. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद सोदून काडून तांकां तुजो उजवाड. आनी जे सोद आसा ते पूर्ण जावंक तुजेच कृपेची जेजू गरज आसा. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां उपाशी पडटात, जायते जाणांक नोकरी ना. असलेय सवे जायतीं दोयाळ काळजां जेजू उत्पन्न कर. आनी सोबार जीं दोयाळ जातलीं काळजां तांकांय तुजी सुरक्षा दी, तांकांय राख आनी सांबाळ. ह्या पिडेस्तांक आमी भायरायना जावं आमकांय खरो उजवाड दी. विदेशांत आसलेलीं आमची भाव भयणां, तारवार आसलेलीं भाव भयणां सुरक्षीत तांकां हांव घरा पावय. हे पिडेचेर आमी झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजो आदार दी. आमच्या घरांनी भितर रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी व्हडांतलें व्हड तुजे कुरपेक, तुजे सरशी आमी सरपटूंक मागणी करून आमच्यान ही पिडा नपयत करूंक जाता. हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड दी जेजू. आमेन.